कांतारे मुंटाळा सोगल्याच्या तोळार आसो कारण भुरगे झोल्म ताळा भुरगे वाडोन व्हडले जातूच खुशाल आसता सांगातान भोंवताळा उपरांत तेच भुरगे रडोयता संवसार हो सोडून वयताळा खबर सांगता जोशवा वाजाची आवरोला आनी फ्रांसिस्कोच्या एकवटान जल्मलो पूत जेम्स व्हडल्या भावाच्या सांगाताक वाडलो दोगूय घराचे कामे आसले मजबूत अकस्मात संवसार सोडून गेलो तुटले गोराब्याचे गोठ बांदलेले देवान आपल्या सोरशी आपूण व्हेलो देवाचो फोको देवूच जाळागू देवान आपल्या सोरशी आपूण व्हेलो देवाचो फोको देवूच जाळागू युरोपियन बारटेंडर स्कॉलान इन्स्ट्रक्टराची कोरी सर्वीस सदांच म्हणटालो संवसारान जातलो हांव व्हडलो मनीस भावाक सांगतालो जिवितान मामीक खुशाल पळोवंक म्हजी वीश मामीक सुखी दवरूंक तयार हांव काम करूंक वराय 24 4 म्हयन्या फाटीं आगोस्ताचे 16 जोशवाराचो इव्हेंटाक कामाक आसलो मामा हांव 30 मिनटांनी घरा पावता सांगोंक ताणें मामीक कॉल केलो अकस्मात वाटेर एक्सिडेंटाक सांपडलो ताच्या जिविताचो बूक बंद जालो भुरग्याच पोळार जोशवा सोगल्या फामिलीक इश्टांक सोडून गेलो भुरग्याच पोळार जोशवा सोगल्या फामिलीक इश्टांक सोडून गेलो मोळ तुजे बरो सोगल्याशी नासलो स्वभाव सोयरी शेजारी इश्ट मित्रा तसो जाय तो उगडास कोत्ता भाव मामा दाळा चितून रडटा काळजा कोलतांच्या पडल्या जाव ती म्हणटा जालोलो गावो पेकोत पूण तशीच उतेली माव जोलोम दिसायज 20 वर्साचो तुजो चिंतल्यार तुजे दोळ्यार बत्ता तुका गरीब लोकांचो हुस्को तुका आसलो व्हड मनीस जावन आदार करूंक सोदी तांकां जोशवा मोगाळ काळजाक तुज्या
जोर जावची ना दिया मातिका बऱ्या गुणाचे एक चोखमोकीत नोके उणे जाले सगल्या कामकाम जोलोम दिसा उगडा साग तुझ्या फामिल्ये कांतार भेटोयता तुका